राज्यात वादळी वाऱ्यासयत घोग्यांनी पावस पडटा। फाटल्या 24 वरात धारबांदोडा म्हालात सगळ्यात चड 78.2 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाली। ताचे फाटोफाट फोंड्या म्हालात 70 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाली। तशेंच सांखळेत 31.2, वाळपय 34.2, केप्यां 30, पोणे गोंयांत 20, सांग्यार 45, काणकोणा 15.8, दाबोळे 16.8, मुरगांव 19.8, पेडण्यां 15, पणजेत 14.6 जाल्यार म्हापशां सगळ्यात कमी 12.4 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाली।